बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. जेजू तुवें प्राण केलोय तेन्ना जिविताची झर वतांनी वळोन भरली आनी अख्ख्या संवसारार काकुळटीचो सागर उक्तो जालो. हे अटकूंक नजो जाल्ले काकुळटी आनी जिविताचे झरी अख्ख्या संवसाराक तुजे वेंगेंत घे आनी तुकाच आमचेर वत. आमकां काकुळटीची झर जावन जेजूच्या काळजांतान वोवरच्या रक्ता आनी उदका हांव तुजे भरवसतां. आमचे बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सगळ्या जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळ्ळें पडून दिवंक नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन बरयले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळाच्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरे देवाच्या माये आमी पापियांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. एकाच देवाक सत म्हणटा, सर पदवेदार बाप तो, सर्गान पितमेसो, दिसत्या आनी ना दिसत्या सर वस्तूंचो रचणार आनी एका समयाक जेजू क्रिस्ताक सत म्हणटा. देवाचो एकलोच पूत तो, सळकारा पुर्वी बापातान जल्मला. देवातावन देव, उजवाडातावन उजवाड, खऱ्या देवातावन उजबल्लो खरो देव. तो देवातावन जल्मला, ताका रोसूंक ना. बापाच्या सैंबासो ताचे वरवीं सर वस्तू केल्यात. आमा मनशा पासत आनी आमचे सर्वणे पासत सद्गारतान तो देवलो आनी पवित्र आत्म्या वरवीं अंकार मरयेचे उदारी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो आनी आमचे पासत पोंस पिलेता काल ताका कुटसार मारलो. ताणें कश्ट मरण सोंसले आनी ताका आनीक पिलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुन्हा जिवन जालो, सर्गार चडलो आनी बापाच्या उजव्याक बसला. जिव्यांची आनी मेल्ल्याची मुनसिबी करूंक वैभवान तो परतून येतालो आनी ताचे राजवटीक शेवट आसचो ना. आनी पवित्र आत्म्याक सत म्हणटा, ईश्वर आनी जीव जाता तो, बाप आनी पुता तो मनीस जाला. बापा आनी पुता बराबर ताकाय समसारको नमस्कार आनी महिमा फावो. प्रवाद्या वरवीं तो उलयलो. एकच पवित्र कातोलीक आनी धर्मदुतां वरवीं स्थापिल्ले देव सभेक सत म्हणटा. पातकाच्या भक्षण्या खातीर एक बावटीत आसा म्हूण मानता आनी मेल्ल्यांच्या पुन्हा जिवनपणाक अशें ससणेच्या जिविताक विश्वासून रावता. आमेन. ससण्याचे बापा, हांव तुका भेटयतां तुज्या ती मोगाच्या पुताची, आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत तत्पण घेयपण आमच्या पातकांच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकांच्या बारीकपणा पासत जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. ससण्याचे बापा, हांव तुका भेटयतां तुज्या ती मोगाच्या पुताची, आमच्या सोम्या आनी सरुंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत अत्प आनी देयपण आमच्या पातकांच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकांच्या बारीकपणा पासत जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात
आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या तिमबाच्या पुताची आमच्या सोम्यान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत अतपण देयपण आमच्या पातकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या परिपणापासून जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. ससनाचे बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या तिमबाच्या पुताची आमच्या सोम्यास आणि सडवंदा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत अतपण देयपण आमच्या पातकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या परिपणापासून जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या तिमबाच्या पुताची आमच्या सोम्या आणि सडवंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत अतपण देयपण आमच्या पातकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या परिपणापासून जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता आम्हारा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता आम्हारा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता आम्हारा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. काकुळतीच्या होगलापाची लादीन देवाचो मोगूस फूल काकुळती सुताचें फळ दुबावी आत्मो काकुळतीची लदीन म्हणून विश्वास जोडून घेऊन दी.
दैवी काकुळती बापाच्या काळजातावन घसकतीत वळच्या हांव तुजेर बरोबर आसता. दैवी काकुळती देवाच्या संपूर्णपणा हांव तुजेर बरोबर आसता. दैवी काकुळती आटोपंक नजो जाल्ल्या मिस्तेरा हांव तुजेर बरोबर आसता. दैवी काकुळती त्रिएक देवातान उमळटल्या जरी हांव तुजेर पातयेता. दैवी काकुळती मनशाच्या वा देवदूताच्या समजणेक विकवोवच्या हांव तुजेर पातयेता. दैवी काकुळती जाचे तावन जीव आनी संतोष उमळच्या हांव तुजेर पातयेता. दैवी काकुळती सर्गा प्रास बऱ्या हांव तुजेर बरोबर आसता. दैवी काकुळती खुना आनी अजपां करतल्या हांव तुजेर बरोबर आसता. दैवी काकुळती अख्खे विश्व आटापच्या हांव तुजेर बरोबर आसता. दैवी काकुळती शब्दारुपाचेर मनेस जावन संवसारी देवल्ल्या हांव तुजेर बरोबर आसता. दैवी काकुळती जेजूच्या काळजाच्या उक्त्या घायांतल्यान वळोवन आयिल्ल्या हांव तुजेर बरोबर आसता. दैवी काकुळती आमच्या पातकां खातीर जेजूच्या काळजांत उमळोन आसच्या हांव तुजेर बरोबर आसता. दैवी काकुळती पवित्र येवकारिस्तांत गुंड भरोन आसच्या हांव तुजेर बरोबर आसता. दैवी काकुळती पवित्र सभा घडलेल्यान आटापलेली हांव तुजेर बरोबर आसता. दैवी काकुळती पवित्र स्नानाच्या संवसारांत दिसच्या हांव तुजेर बरोबर आसता. दैवी काकुळती जेजूच्या कृपेन पवित्रपण धाबोवच्या हांव तुजेर बरोबर आसता. दैवी काकुळती जीणभर आमचे सवे आसच्या हांव तुजेर बरोबर आसता. दैवी काकुळती मरणा वेळी आमकां पटलून धरच्या हांव तुजेर बरोबर आसता. दैवी काकुळती आमकां आमर जिवीत दितल्या हांव तुजेर बरोबर आसता. दैवी काकुळती आमच्या जिणयेच्या हर एका घडयेक मेलच्या हांव तुजेर बरोबर आसता. दैवी काकुळती आमकां येमकोणांतले राखतल्या हांव तुजेर बरोबर आसता. दैवी काकुळती धरून पातक्यांक मोवळोवच्या हांव तुजेर बरोबर आसता. दैवी काकुळती आंजक आनी संता भक्तांक विस्मीत करतल्या हांव तुजेर बरोबर आसता. दैवी काकुळती देवाच्यान आटोपूंक जायनासल्या घुटा हांव तुजेर बरोबर आसता. दैवी काकुळती आमच्या किरकोळायेंतले आमकां उंच काडच्या हांव तुजेर बरोबर आसता. दैवी काकुळती संतोशाच्या आनी उल्हासाच्या आरंभा हांव तुजेर बरोबर आसता. दैवी काकुळती आमकां कांयच नासलेल्यांतले अस्तित्वाक हाडटाना दाखयल्या हांव तुजेर बरोबर आसता. दैवी काकुळती देवाच्या सर कामांनी दिसून येवच्या हांव तुजेर बरोबर आसता. दैवी काकुळती देवाच्या कामाच्या पुरावा हांव तुजेर बरोबर आसता. दैवी काकुळती जायते आमी सर बुडोवन आसाव हांव तुजेर बरोबर आसता. दैवी काकुळती कणकी भरीत काळजाचे सवकासाये हांव तुजेर बरोबर आसता. दैवी काकुळती निराश भोगच्या आत्म्याच्या एकाच भरवशा हांव तुजेर बरोबर आसता. दैवी काकुळती भिया मदें शांती समाधान दिवच्या काळजाच्या बुजावणे हांव तुजेर बरोबर आसता. दैवी काकुळती भगेवंत आत्म्याक उल्हासान भरतल्या हांव तुजेर बरोबर आसता. दैवी काकुळती बरवसत ना म्हण आसा कंडल्यारी बरवसो उपजायतल्या हांव तुजेर बरोबर आसता. ससण्याच्या बापा अपारिमित काकुळतीन आनी संपन्नातलेली दयेची वेसकायेन भरलेल्या आमचे दयेची दीस घाल. तुजी काकुळत आमच्या मदें वाडूं आकांताचे घडये दैरसानी नाशे निराशी जायनासे मोग आनी काकुळतीसो जावन नासल्या तुज्या पवित्र बसवण्याची गुणवत्तान विश्वासान आमी आमकांच समर्पितांव. दुसरो दीस आज सर धार्मिकांक आनी सर याजकांक म्हाका उपसिया आनी म्हज्या सरानांतल्या काकुळतींत तांचे आत्मे बुडया. म्हजो कठीण पाशांव सुफळ जावंक तांणी बळ दिल्लें जावन आसा. मनशा कुळाचेर कृपेच्यो झरी दिवच्यो तांचे मुखांतर मात्र. भोव काकुळदार जेजू तुजे तावन येता सर्व बरेंपण याजकांच्या आनी धार्मिकांच्या आत्म्यांनी तुजी कृपा वाडय. त्या निमती तांणी काकुळतीचे बरी कामां करच्याक आनी तांकां पळयतल्या सर्वांनी सर्गी आसच्या दयाळ बापाक महिमा दिवच्याक. ससण्याच्या बापा
तुझ्या दाखामुळ्यांत आसच्या तुझ्या विसनार आत्म्याचेर म्हणजे याचकांचेर आनी धार्मिकांचेर तुजी दयाळ दीस घाल. तुझ्या आशिर्वादाच्या बळान तांकां भर. तुझ्या पुताच्या काळजाच्या मोगांत ती लिपल्यांत. त्या मोगा खातीर तुजी सकत आनी उजवाड तांकां लाभय. अशें ताणें हेरांक साल्वसावांच्या वाटेन सोलोवन व्हरच्याक आनी तुज्या आपारेमीत काकुतीची वाखाणणी एका ताळ्यान गावच्याक ससनाक. आमेन. हांवें हें नोवेन काकुतीचे तेर्सा आनी लादेनी बराबर खुर्शिलां. कित्याक म्हळ्यार हांवें हें सद्दां नोवेन केल्ल्यांत म्हाका मस्त आशिर्वादा मेळ्ळ्यांत आनी म्हज्या वळखीच्या इश्टा मंत्रांक ती सांगल्या वेळार तांकां बरीं आशिर्वादा मेळ्ळ्यांत. कुटुंबांत कामाच्या जाग्यार हर एकानी देखून हांवें चिंतलें की हांगाय खुर्शिलें जाल्यार लोकांक 2 मिनिटां सद्दां जेजूच्या काकुतीचें नोवेन केलें जाल्यारय तांकां ते कुटुंबांनी भरपूर आशिर्वादा भरून दी म्हणल्या इराद्यान हांवें हें हातूंत खुर्शिलां. Praise you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Amen.